The meeting was called basically to discuss the law and order arrangement regarding the upcoming Damodar Bhajani Saptah, which is commencing from 10th of August, 10th and 11th, and there will be ferry for around 7 days. So we have taken the stock of the law and order arrangement from the police, traffic, and other points were also being discussed here. We are almost ready with all the arrangements for the Saptah. Saptah Vascon celebrate होता on 10th August. 10th is on Saturday and 11th is on Sunday. So 2 दीस आम्ही खूप लोक एक्सपेक्ट करता. Beside 2 दीस 1 week प्रोग्राम चालू असतलो for 7 days. आणि आमचो एलोबोर्ड अरेंजमेंट्स केला सगळे. So Goa police is something around 400 staff. आमचो स्टाफ लॉ एंड ऑर्डर लागतले. बिसायड 400 स्टाफ ट्रॅफिकाच अराउंड 50-70 लोक आमकां ट्रॅफिक लागतले. आनी हितून आमी लोकांक सगळे सुविधा दिवपाक सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा. वॉच टावर्स आसा, मागीर आमी CCTV आहा, मॉनिटरींग जातले. आनी कांय अनटोवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ घालतले. स्टाफ घालून आमी सगळे डिवोटीसाक जाता इतके बरे आमी प्रेफरन्स दितले, तांकां सगळे सुविधा दितले. आनी ट्रॅफिकूय आमी एकदम हे दवरतले, स्ट्रिक्ट दवरून हेवी व्हिकल्साक आमी स्ट्रिक्ट रावतले टायमार, सो दॅट दे डोंट एंटर सिटी. कित्याक एकूच रोड आमचो चालू आसतलो आनी बाकीचे रोड आमी थ्रू डायवर्ट करतले, थ्रू आमचे न्यू रोड आनी थ्रू फ्लायओवर. आनी मॅक्झिमम स्टाफाक आमी बरे करपाक हितून आमचे ट्राय करतले. सर फ्लायओवराचे सकयल ते वन वे आसले तेजेतले पुलीस स्टेशना कडेन. हय, आतां इन फ्रंट ऑफ बिहायंड पुलीस स्टेशन आनी FL गोवन रोड सद्या थोडो पोर्शन बंद आसा. सो तो आमी आतां ओपन करपाचे आसा. आनी हितून आमी तेजे टॉक्स चालू आसा गॅमन इंडिया कडेन. आनी थोडो पोर्शन जो बंद आसा तो आतां आमी सप्ताहे निमतान त्या टायमाचेर आमी ओपन दवरतले. आनी काम आसा तें ऑल्टरनेट प्लेसीचेर काम चालू जातलें गॅमन इंडियाचेर. बट काम स्टॉप जावचें ना, काम चलतलें. अकॉर्डिंगली व्हिकल्स आमी ते रोडाचेर चलयतले. FL गोवन रोड विल बी फुल्ली ऑपरेशनल. थँक्यू सर. वास्कोन डेप्युटी कलेक्टरान मिटींग कॉल आउट केली बिकॉज ऑफ सप्तक. आनी ह्या फावटी म्हाका खबर आसा 125 वर्सां जाता आमच्या सप्तकाक. आनी आयज सगळे ऑफिशियल येयलेले आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां खंय खंय कितें आसा तें तुमी लॉ एंड ऑर्डराचें आहा तें तुमी सिट्युएशन पळोवचें म्हणून. खास कर आमी ट्रॅफिकाकूय सांगलां आमच्या वास्कोन मातशें कंजेशन जाता बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक व्हेकल्सा खातीर. म्हणून आमी सांगलां रेंट कॅब वाले आनी जे रेंट बायक वाले तांकां एक रिक्वेस्ट आसा, तेंच्यांनी हे 7 दीस सप्तका दिसा ते तुमचे गाडयो थंय दवरचे न्ही. मातशें तुमकांय त्रास नाका आनी आमकां लोकांकूय त्रास नाका. फर्स्ट थींग सांगलां. सेकंड थींग सांगलां पुलिसांकूय आमी सांगून दवरलेलें आहा जे आमचे एजंटगिरी करता, जे आमचे स्टॉलांचेर तांकांय तेंच्यांनी तेंचेर एक्शन घेवची. आनी जेन्ना आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कर्मचारी थंय आसा जाल्यार तेंच्यांनी तेंचे ID कार्ड घेवन तांकां चॅक करपाचो हांव म्युन्सिपालिटीचो मनीस काय तो भायलो मनीस. म्हणून बाकीच्यांचें काम जशें PWDचें काम आसलेलें नाल्यार ट्रॅफीक जावं सगळें वेवस्थीत जावचें आनी वास्कोन बरो सप्तक जावचो इतलीच मागणी केल्या.